पोमुगच्या इश्टनो तुमक सुमेस्तान कर्मेलिती या सगळ्याची नवी हांव फादर स्टीवन पिरेरा या दिससो प्रणाम पटवून कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. जानेराची 22 तारीख सध्या काळाच्या दुसऱ्या हप्त्यासो शुक्रार. आज आम्ही सा विन्सेंट पालोट्टी एक मारतीर हा उडास आम्ही काडटा. तुम्ही पालोटाईन पाद्राप म्हणून ऐकला आसतले. त्या मेळाचो घडणार तो एप्रिलाच्या 21 तारखेर 1795 इसवेन जल्मल्लो सा विन्सेंट पालोट्टी जानेराच्या 22 तारखेर 1850 इसवेंत इटलींत अंतरता. आम्ही पवित्र सभेच्या एकवटाच्या अष्टवंत आसाव क्रिश्चियन युनिटी ऑक्टिव्ह. तशेंच आयचो दीस गर्भांतल्या भुरग्यांच्या कानुनी राखणे खातीर मागण्याचो दिवस जावन आसा. डे ऑफ प्रेयर फॉर द लीगल प्रोटेक्शन ऑफ अनबॉर्न चिल्ड्रन इगर्ज मतेन स्थापलेलो दीस हो जावन आसा. त्या देखून गर्भांत आसच्या भुरग्यांच्या राखणे खातीर आमी वावुरच्याक, तशेंच गर्भपात आडावन मनशा जिवाचो गौरव सांबाळचे पसतो आमी वावुरया. त्या दिशेन आमची मागणी आज आमी प्रत्येक रितीन भेटोवया. तर आता आयचो वांचेल वाचून नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 3रो अध्याय वळी 13 तावन 19 पर्यंत. उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयलें आनी ते ताचे सरशी आयले. आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. देवसार धांवडावंक तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे सिमांव, जाका ताणें पेद्रू म्हणून नांव दिलें, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव, तांकां ताणें बोआनेर्गेस म्हणजे गडगड्याचे पूत म्हणून आडनांव दिलें, आंद्रे, फिलिपू, बार्तोलोमेव, मातेव, थॉमस, अल्फेवसो पूत जाकोब, थाद्देव, देशभक्त सिमांव आनी विश्वासगतान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन निबणीनो पुनर्जीवनपणाचो ब्रदर लॉरेन्स एकलो 17व्या शेकड्याचो कार्मेलीत भाव. हे कालें पुनर्जीवनपणाचो ब्रदर लॉरेन्स म्हूण तुमी विचारूंक पुरो. आमी धार्मीक बेसाक सेरवत आसतना वा आमच्यो पयल्यो आंगवण्यो करता आसतना आमी एक धार्मीक नांव घेवंक आसा. पयलें कितें करताले की म्हळ्यार तें नांव बदलताले. सेमिनेरीक वा कॉवेंताक सेरवतना बावतिस्माचें नांव सोडून एक धार्मीक नांव ते घेताले. पूण आतां डॉक्युमेंटेशनाक कश्ट जाता देखून नांव बदलिनात. बदलाक एका सांताचें वा हेर खंयचेंय एक धार्मीक नांव घेतात. त्या देखून ह्या ब्रदराचें नांव लॉरेन्स. पूण धार्मीक मेळाक सेरवत आसतना ताचें नांव पुनर्जीवनपणाचो लॉरेन्स जाता. ब्रदर लॉरेन्स ऑफ द रेझरेक्शन. म्हजें नांव स्टीवन पिरेरा. पूण कार्मेलीत वर्दींत म्हजें आनी एक धार्मीक नांव आसा, फादर स्टीवन पिरेरा ऑफ सेंट इडिथ स्टाइन. म्हळ्यार सा इडिथ स्टाइनाचो फादर स्टीवन म्हणून. हो ब्रदर लॉरेन्स पीपीजीक नावाडला. एलपीजी म्हणून तुम्ही ऐकला. हे कालें पीपीजी. पीपीजी म्हळ्यार
प्रॅक्टिस ऑफ द प्रेझन्स ऑफ गॉड. प्रॅक्टिस ऑफ द प्रेझन्स ऑफ गॉड म्हळ्यार देवाच्या हाजीरपणाचो अभ्यास. ह्या एका प्रॅक्टिसाक वा एका जिनियेसालेक हो ब्रदर लॉरेन्स नावाडला. तो एकलो कर्मेलीत ब्रदर. कितें करतालो तो? हर एक ताचें काम सडावत कुजनांत. त्या वेळार ब्रदरांक सडावत कुजनांत वा पार्लरांत, रिसेप्शनांत वा तोटांत काम आसतालें. आनी हाची एक रीत कितें म्हळ्यार खंयचेय काम तो करूं, जावं पुरो कुजनांत, जावं पुरो तोटांत, वा जावं पुरो पार्लरांत, रिसेप्शनांत, खंयचेय काम तें करूं तो देवाच्या हाजीरपणान तो करतालो. म्हळ्यार देव आपणाचे सांगता आसा म्हणून तोवळ तोवळ आपणाकच तो उडासाक हाडटालो आनी त्या उडासांत ती कामां तो करतालो. कित्याक आज हांव ब्रदर लॉरेन्सा विशीं सांगते आसा? आयचो वांजेल आमी आयकलो आनी ह्या वांजेलाचो संदेश ह्या आमच्या ब्रदर लॉरेन्सान आपुरबायेन ताच्या जिवितांत जियेल्लें आमकां दिसून येता. पळया, येदोळ म्हणसर आमी पळयल्ले प्रमाणे जेजू मिसांव कामान बिजी आसा. सिनेगोगांत तो शिकयते आसा. थंयसर ताणें बरें केलें. पेद्रूच्या घरा तो गेलो. थंयसर ताच्या सासूमायेक ताणें गूण केलें. आनी कालचे दिसा आमी वांजेलांत वाचले प्रमाणे एक व्हड लोकाजोमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. गलिलेया, जुदेया, जेरुझलेमा, एदुमेया, योर्दान पेले तडीतावन, तीर आनी सिदोन शहराच्या आसपास गांवांत अशें सगळ्यांतावन लोक येतालो. आतां भारताच्या त्या कार्दिनलांनी भारताच्या प्रायम मिनिस्टराक मेळून 2 दिसा पयलें भारताक पापा फ्रांसिसाक आपयचे म्हणून मनवी केल्या आनी आमच्या प्रधानमंत्रीन ती मनवी स्वीकार केल्या आनी जोगतो निर्धार घेता म्हणून तांकां भास दिल्या. आतां चिंतया, आमचो पाप साहेब केवल दिल्ली मात्र येता, तर भारतांतलो 70 कातोलीक लोक दिल्लींत जमो जावचो नागी. आदले फावटी पाप साहेब अबुधाबीक आयिल्लो न्ही. गल्फांत आसलो 70 क्रिस्तांव लोक थंयसर गेलो. कित्याक एटलिस्ट हांगासर पापा साहेबाचेर दिश्ट घालता म्हणून. रोमाक वचोंक जावचें ना, पूण आमच्याच गांवाक आयलो म्हणटाना ताचेर एक दिश्ट घालया म्हणून. तशेंच घडतलें हांगा भारतांत. तितलो लोक ताका पळोवंक, ताचें आयकूंक थंयसर जमतलो. तशेंच घडलें हांगासर पवित्र पुस्तकांत. सगळ्यांतल्यान लोक जेजूक आयकूंक, जेजूक आपडूंक आनी ताचे तावन बरेंपण जोडूंक उर्डतालो. आयच्या वांजेलांत जेजू कितें करता? आपणाच्या शिसांक एका व्हरे विंगड सुवातेक आपोवन व्हरता आनी थंयसर तो कितें करता? आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. हांगासर आमी 2 एक विशय समजून घेवचे. कितें म्हळ्यार जेजूचे पाटलावदार आनी जेजूचे आपोत्सोल. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार द डिसायपल्स ऑफ जीसस अँड एपोस्टल्स ऑफ जीसस. डिसायपल्स वा जेजूचे पाटलावदार जायते आसले. त्या पाटलावदारांपैकी जेजून कितें केलें? 12 जणांक विंचले. जेजूच्या पाटलावदारांपैकी ताणें 12 जण विंचलेले जावन आसात. आनी कित्या खातीर ताणें विंचले? पयलें आपणा सांगता आसचे खातीर आनी दुसऱ्यान सुवार्ता परगट करचे खातीर. तर शिसाचें फर्स्ट काम खंयचें? ताचे सांगता आसचें. म्हळ्यार जेजू सांगता आसचें. म्हळ्यार आमी जेजूचो अनुभव आमच्या जिवितांत जोडचो. आनी तेंच ह्या ब्रदर लॉरेन्सान केलें.
जेजून आमकां हर एकल्याक ताचे सांगाता आसूंक विंचला आनी ताचे सांगाता आसचे म्हळ्यार जेजू म्हजे सांगाता आसा वा हांव जेजू सांगाता आसा म्हणच्या त्या एका मनोभवान त्या एका जाणवायेन आमचें दिसपडतें काम आमी करचें. पळया, जेजू ह्या ताच्या आपोस्तलांक देंवसार दवडावची पदवी जावं दी, शिकोवची पदवी जावं दी, सुवार्ता परगट करची पदवी जावं दी, वा पिडा शिडा गुण करची पदवी जावं दी, ही खंयची पदवी आनी अधिकार दिवच्या पयलें तो ह्या ताच्या आपोस्तलांक ताचे सांगाता आसूंक आपयता. हे गरजेचें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. म्हळ्यार जेजू सांगाता आसचें वा आमच्या भासेंत वा आमच्या कॉन्टेक्स्टार सांगचें जाल्यार जेजूच्या हाजीरपणांत हांव आसा म्हणसो अनुभव आमकां आसचे, ती जाणवाय आमकां आसचे. आतां जेजू सांगाता आसचें म्हणटना तितलें व्हड कांय आमकां दिसून येना. तुमी भितरल्यो माद्री म्हूण आयकल्यांत आसतलें, क्लॉइस्टर्ड नन्स म्हूण. ते कॉवेंता भितरच आसतात, कॉवेंता भितरच आसतात. आज हांव एका हांगा बेंगलोराच्या भितरल्या माद्रींच्या कॉवेंताक गेल्लो. ते आमचे कार्मेलीत मेळाचे. आमच्या कार्मेलीत मेळांत 3 वांटे आसात. एक याजकांचो मेळ, आनी एक भितरल्यो माद्री, आनी तिसऱ्यान लायक. आनी उपरांत त्या वेळारच हांव थंयसर भितरल्या माद्रींच्या कॉवेंतांत आसतना म्हाका एका म्हज्या इश्टाचे फोन आयले आनी हांवें म्हळें हांव हांगासर कॉवेंतांत आसा, त्या देखून मागीर उलोवया म्हूण. त्या उपरांत हांव फाटीं म्हज्या कॉवेंताक आयिल्ल्या वेळार त्या इश्टान म्हाका कॉल केलें आनी त्या वेळार तो म्हजे लागीं विचारी लागलो, ते भितरले माद्री थंय कालें करतात, कशें जिवीत सारतात, बोरिंग नेंगे म्हूण. पळया, आमकां बिजी आसून कळीत आसा नेंगे, जावं पुरो घरा काम, जावं पुरो ऑफिसान काम, जावं पुरो फिरगजेंत, जावं पुरो वाड्यांत, जावं पुरो समाजेंत, त्या संघ संस्थेचो, ह्या संघ संस्थेचो, त्या क्लबाचो समजो जावन आमी 24 hours बिजी आसता नेंगे. म्हळ्यार आमी चिंताव की बिजी असल्यार मात्र जिवीत, आनी केन्ना ह्या भितरल्या माद्री विशयी आमी चिंताव तांचें एक वेस्ट जिवीत. भितरच आसचें, कॉवेंताच्या 4 वण्टी भितर ते कालें करतात, ते कशें जिवीत सारतात, हें जिवीत एक वेस्ट नेंगी म्हूण. म्हळ्यार जेजूचो शिस म्हणटाने आमी तशेंच चिंताव, आमी 24/7 बिजी आसचे. वगेच बसल्या जाल्यार वा मागण्यांत बसल्या जाल्यार तें वेस्ट ऑफ टायम म्हूण. भोवन आनी भयणीनो, जेजू सांगाता आसचें, जेजू संगी वेळ करचो, मौनपणांत आसचें एक मिसांव. केवल पिडेस्तांक गुण करचें, आस्पत्री बांदची, शिकोवचें, तें करचें, हें करचें, मिसांव वावर करचें, हे मात्र मिसांव न्ही. बदलाक मौनपणान वेळ करचून सोय एक मिसांव. पळया, जेजून आपणा सांगाता आसचे खातीर तांकां विंचलें आनी उपरांत आपणा सांगाता आसले उपरांत सुवार्ता परगट करचे खातीर जेजून तांकां नेमलें. भोवन आनी भयणीनो, जेजू सांगाता आसचें बारीच गरजेचें, मौनपणान जियोवचें बारीच गरजेचें. आनी कितल्या मापान आमी मौनपणान वेळ करसिताव, कितल्या मापान आमी जेजू सांगाता आसाव, तितल्या मापान आमी आमचे मिसांव काम करूंक साध्य जाता. तुज्या जिवितांत थोडो वेळ हांव आज मौनपणी करसिता म्हणून तुका भोगलेलें आसा गी? हांव बाळक जेजूच्या पुणशेतान आसतना म्हाका जायतेनी अशें सांगलेलें आसा. थंयसर म्हाका भेटल्ल्या वेळार, फादर, म्हाका आज ह्या हांगासरच्या आराधनाच्या कोपेलांत वगेच बसया म्हूण जालें. आनी
हांव सीदा घरांत आयलो आनी हांगासर हांवें एक अर्द घंटो वगेच बसलो. सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार वगेच बसलो. आनी मोतीक इतलें समाधान जालें की आतां म्हज्या जिवांत एक नवो उल्हास आयलो. परचे पोरो बाळूक जेजूचें फेस्त थंयसर जालें आनी तेन्ना थंयसर स्टॉलांत आसचो एकलो व्हॉलंटियर म्हाका अशें म्हणूंक लागलो, फादर, हांगा वयर गुड्याक येता आसतना कसलोगी एक विशेष अनुभव जाता. दुसरे कडेन खंय जायनातलो अनुभव हांगासर ह्या बाळूक जेजूच्या पुणशेताक येता आसतना जाता. थोडे फावटी मोतीन विराराय आसता, थोडे फावटी कामाचें टेन्शन आसता, थोडे फावटी डिप्रेशन आसता, थोडे फावटी कितें करचेंच म्हूण कळना. पूण हांगासर येवन त्या बाळूक जेजूच्या इमाजी मुखार वेळ करसिल्ल्या वेळार जावं पुरो 5 मिनटां, जावं पुरो 10 मिनटां, जावं पुरो 15 मिनटां, आनी थंय तावन उठोवन फाटीं वेताना एक नवोच अनुभव. त्या वेळार टेन्शन येना, डिप्रेशन येना, आनी त्या वेळार आमी फुडें करच्या त्या चॅलेंजाक, समस्यांक सयत तक्षण परिहार मेळ्ळेलें आसा. हें कशें कितें म्हणून म्हाका सांगूंक जायना, पूण हो म्हजो जिविताचो अनुभव. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, मौनपणान जेजूच्या हाजीरपणांत करसिल्ल्या वेळाचो प्रभाव आनी इफेक्ट हें म्हज्या बोल्सांतलें न्हय. हें लोकांनीच सांगलेलें हांव तुमचे मुखार प्रस्तुत करते आसा. जायते फावटी आमकां आमच्या जिवितांत असलोच अनुभव जाला आसतलो. बिजी आसतना, समस्यान रेवडलेल्या वेळार, वा हेर खंयच्याय संगतींत मेतेर जाल्ल्या वेळार अशें भोगलेलें आसा, ना आज हांवें जेजू सांगाता वेळ करचेची, मौनपणान मागची. जावं पुरो एका फाटल्यान एक समस्या आयिल्ल्या वेळार, जावं पुरो पिडेंत आसतना, जावं पुरो कितें करचें म्हणून समजनातल्या वेळार, हे एक निजाकी बरो अनुभव मुखार भोवन आनी भयणीनो. आनी अशें भोगलां जाल्यार निजाकी देवा थंय आमकां ओडणी आसा, देवा थंय आमकां थान आसा म्हणून कळटा. आनी तो वेळ आमी ना मागीर करता, ना मागीर वेता, ना मागीर जेजू सांगाता बसता म्हणून मुखार लोटलें जाल्यार, पोस्टपोन केलें जाल्यार आमी निजाकी जिवितांत व्हडलें कितेंगी वगडायता. केदना जेजू सांगाता बसया, केदना जेजू सांगाता इल्लो वेळ करचया, केदना इल्लें बायबल वाचया, केदना ह्या रेतिरेक या म्हणून आमकां भोगता, तक्षणच आमी त्या वेळाचो फायदो उठयची. ना फाल्यां वेता, फाल्यां मागता, फाल्यां वाचता म्हूण सांगल्यार ते मागीर आमकां तो वेळ मेळना. म्हळ्यार कशें जेजून ताच्या शिसांक आपयल्लें आपणा सांगाता आसच्याक आमकांय हो वेळ जावन आसा जेजू सांगाता करचुच्या. आनी मुखार भोवन आनी भयणीनो, कितल्या मापान जेजून मागण्यांत वेळ करसिलो, तितल्या मापान तो ताच्या मिसावांत यशस्वी जालो. कितल्या मापान जेजूच्या शिसांनी जेजू सांगाता वेळ करसिलो, तितल्या मापान तांच्या मिसावांत, तांच्या कामावांत ते यशस्वी जाले. सांता भक्ताची जिणी तुमी पळया, कितल्या मापान जेजू सांगाता ते वेळ करसिताले, तितल्या मापान तांची जिणी फळदायक जाली. जर आज कोलकाताची सा मदर तेरेसा मिसांव कामाक दयेडाच्या करण्याक नावाडल्या जाल्यार तुमकां कळीत आसचे प्रमाणे तिचो दीस हर एका सकाळी 1 घंटो जेजूच्या हाजीरपणांत पवित्र सक्रामेंता मुखार करसूनच्यान आरंभ जाता. आनी त्या वरवीं तिच्या मिसांव कामांत ती यशस्वी जाली. तर केदना इल्लें मागणें करया, केदना इल्लें वगेच बसया, केदना इल्लो बायबल वाचया म्हूण आमकां मोतीक समजुनी मेळटा की, वा केदळा तसली आशा येता की तक्षणच देवाच्या हाजीरपणांत वेळ करसूंक प्रयत्न करया आनी तें काम, तो दीस खंडीत जावन यशस्वी जातलो. हें सत ब्रदर लॉरेन्साक कळिल्लें आनी तें सत तो ताच्या जिवितांत जियेलो आनी तेंच आपोवणें आज वांजेल आमकां दितना आमी तें आपोवणें आमकां मेळटना तशें जिवंक प्रयत्न करया. हाका जाय आसची कृपा आतां किर्तना मुखांतर आमी मागून घेवया. श्लोक
मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सिरवण कर. ताची भयाभक्त असलेल्या लोकांक ताची सिरवण लागीं पावल्या. ह्या पसत ताची महिमा आमच्या देशांत वसतली. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक आरावन धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजतलें. नितीवंतपण सर्गार्तावन नदर घालतलें. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. खंडीत जावन सर्वेस्पोर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपलें फोळ दितली. नितीवंतपण ताच्या फुडल्यान वेतलें आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतलें. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो समेस्तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जेसिंत डिसोजा बेळमण दुबाय तावन, लविन तावरो कटार तावन आनी शालिनी मॅथ्यू बेंगलोर तावन तुमकां तशें हेर कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात समेस्तां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. स्टॅनी पेड्रिक आनी दुल्सिन आयरीन मिनेझस कारकळ हिरगणतावन काजराचो दीस संभ्रमतात. तशेंच फ्रांसीस आनी लिल्ली डिसोजा राणीपुरा मंगळूर तावन लग्न जिविताची 31 वर्सां सोंपयतात. ह्या काजरी जोड्यांक आमी उल्हास पटयता आनी तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमी मागता. तशेंच देवदीन मॅगदलीन रेगो बजपे मंगळूर तावन देवदीन जावन 1 वर्स संपता आजीक. तिका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. जे कोणें तांचे ते संवाद धाडल्यांत, जे कोणें आमचे पासत मागोंक विनंती केल्ली आसा, तांचो समेस्तांचो उडास काडटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481126322 देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. परत मेळया. मोग आसूं.